दिव्यवाणी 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 भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी कोबार हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आपले सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियेलो. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही फावो जावचे खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी कोबार दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा गेला बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सरल्या भावार्थ्यां पासत मागणे ससनाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीचार असणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्यावरवी गर्भी सांबावलो अंकवार मरियेतावन जल्मालो पोन्स पिलाता खाल ताणें कश्ट सोंसले ताका खुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतालो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पथकांचे बोगसाणे कुडीचे जीवनपण ससण्याचे जिवीत आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता
आनी सदा सर्वदा आमेन. उजवाडाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर जेजू जॉर्दान न्हंयत स्नान घेता. जेजू संवसाराचें पाप काडटा ती देवाची शेळी. ताच्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ताणें संवसाराक पातकांतलें निवारलें. आपूण पातकी मनशा संगी आसा म्हणलें दाखोवन दिवंक ताणें जॉर्दान न्हंयत स्नानीक जुवांवतावन स्नान घेतलें आनी आपलें मिसांव आरंभ केलें. ताच्या पवित्र स्नाना वेळी पापाचो ताळो आनी पारव्या रुपार पवित्र आत्म्याची हजरता तो देवाचो मोगाचो पूत म्हणलें परगडता आनी पातकी मनशाक जेजू तें नवें जिवीत आसा म्हूण जागयता. आमच्या पवित्र स्नानांत आमी देवाची भुरगीं जाताव आनी जेजूचें मिसांव आमचें करताव. अशें आमी आमचे पातकी जिणयेक पाट करून सर्गींच्या राजा पासत वावरूंक निर्धार करताव. कशें जेजू ताच्या स्नाना उपरांत बरी कोबार परगटोवंक वावुरलो तशें आमी आमच्या पवित्र स्नानाचो अर्थ समजून आमच्या उतरां करण्यांनी बरी कोबार परगटोवंक जाय. तोवळ आमी देवाची मोगाळ भुरगीं आनी पवित्र आत्म्याची मंदिरां जाताव. देखून आमी आमच्या पवित्र स्नानाचो अर्थ जियेवया आनी साबारांक सोडवणेची बरी कोबार परगटया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ए मुजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार
सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्ल्यांक सरकार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर जेजू काना शहरांतल्या लग्नांत आपली महिमा परगटता. काना शहराचे लग्न जेजून केल्ल्या आसर्या वरवीं संभ्रमीक जाले. मरये वरवीं ते लग्न संतोषभरीत जाले, कित्याक तिणें तिच्या पुता जेजू लागीं विनंती केली आनी जेजून आसर्यें केले. आज मरी आमचे पासून जेजू लागीं विनंती करता. अशे जिणयेच्या कश्टांत आसच्या आमकां ती तिच्या पुता मुखांतर आदार दिता. आमच्या जिवितांत भावार्थ आसूं, बरवश आसूं, मोग आसूं, भोगसण आसूं आनी समाधान आसूं वाईन तवळ तवळ उणो जाताना जर आमी तवळ मरये लागीं धांवताव तर ती आमचे पासून जेजू लागीं विनंती करता आनी शगुणी जिणी जिवंक आमकां आदार दिता. आमच्या कुटुंबांत ती समस्या उदेल्ले वेळी जर आमी मरयेचो आदार सोदताव तवळ ती आमचे पासून जेजू लागीं मागता तर मरये मुखांतर जेजूचो मोग करूंक शिकया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. ए मुजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्ल्यांक सरकार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर जेजू देवाचे सर्गींचे राज परगटता आनी पातकी जिणी बदलूंक उलो दिता. जोर्दान न्हंयत स्नान घेतल्या उपरांत जेजून देवाचे राज परगटले आनी लोकांक तांची पातकी जिणी बदलूंक सांगयलें. ताची शिकवण आयकून साबारांनी ताचो पाटलाव केलो आनी तांचे जिणयेंत नवो अध्याय आराम केलो.
देवाच्या राजा विशांत जेजून रंगाळ ओपारी सांगल्यो आनी सर्गींचे राज तांचे मदें आसा म्हूण दाखोवंक सरयांक केली. अशें सुंकागारांक आनी पातक्यांक तांचे जिणयेंत बरवसो दिलो. जेजूची शिकोवन आयकून ताचे सर्गींचे राज समजल्ल्या पैकी मोरी एकली, कित्याक तिणें तिच्या पुता जेजूचे उतार आयकल्ले आनी ते पडले. देवाचे राज म्हळ्यार मनशान देव तांचे संगी आसा म्हूण जाणा जावचें आनी देवाचे कुशे प्रमाणे जियोवचें. पूण मनशान देवाचे राज बगीचे तर ताणें पाताक सांडून देवाक मानवची जिणी जियोंक जाय. तर देवाचे राज एक देणे तशेंच एक पंथावन. आमच्या कुटुंबांनी जेजून परगट केल्ल्या राजाची लक्षणां आसात तर आमची कुटुंबां बागी. देखून आमच्या कुटुंबांनी माया मोग, विश्वासपण, उदारपण, नितिवंतपण, बोगसाणें, समाधान, सोंसणीकाय आसा करूंक सदान करया. तोवळ आमकां जेजूचो पाटलाव करूंक आनी ताच्या राजांत सूख भोगोवंक साध्य जातलें. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज्य येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ए मुजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्ल्यांक सरकार व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर, जेजू ताबोर पर्वताचेर रुपांतर जाता. जेजू मागण्यार आसता रुपांतर जालो. ताच्या शिसांनी ताचो वैभव पळयलो आनी त्या परिगतीन ते तांकांच विसरले.
सर्गींचो वैभव उतराणी आटोवंक जायना. तो भोगयेत मात्र, पूण तो वैभव जोडिजे तर खुर्सा मोरना विणे असाध्य म्हणले ताचे शीश समजाले. खुर्साचे मोर्न सोसूंक जेजूक धैर्य गरज आशिल्ले. देखून जेजून बापा लागीं मागले आनी बापान ताका खुर्साचे मोर्न सोसूंक धैर्य दिले. मागण्या वरवीं आमच्या जिवितांत देवाची कृपेची झर वाडटा आनी ते झरीचे सत्यतावन आमी देवाची खुशी करूंक शकता. देखून आमच्या कुटुंबाच्या कश्ट आकांता वेळी आमी मागण्या मुखांतर देवाचो आदार मागया. अशें पवित्र पुस्तकाच्या उजवाडान आनी मागण्याच्या बोळान आमची कुटुंबां देवाक मानवांची मंदिरां जावन रुपांतर करया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ए मुजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सरकार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर, जेजू भोव पवित्र येवकरिस्त करता. येवकरिस्त म्हळ्यार अर्गां दिवचें. जेजू निमाण्या जेवणार येवकरिस्त घडलो आनी आमी ताच्या उडासाक तो संभ्रमूंक आदेश दिलो. येवकरिस्त जेजून आमकां दिल्लें वर्तें देणें. ह्या संस्कारा मुखांतर तो ताकाच संपूर्ण आमकां दिता आनी आमी आमच्या यात्रेक पैना वेळी ताच्या कुडी रक्तान पोसून बसयल्ल्या गांवाची वाट दाखयता. अशें सर्गराजाची आमकां रूस दिता. येवकरिस्तचो संस्कार आमचे थंय जेजूचो मोग परगडटा. ताणें आमचो मोग केलो देखून ताणें ताकाच कुर्सार मोडलो.
आज उंड्या रुपार तो आमचे थंय येता आनी ताका सेवन पेल्या पासत आमी आमकां मोडूंक उलो दिता. देखून आमी येवकरिस्तांत वांटो घेतना जेजूचो मोग बगूंक जाय आनी तो हेरां संगी वांटूंक निर्धार करूंक जाय. येवकरिस्त आमचे जिवीत रुपांतर करता आनी सेवे मुखांत्र तें फळाबरीत करूंक आमकां जागयता. अशें येवकरिस्ता मुखांत्र जेजू आनी आमचे मदें आसा जाल्लो एकवट आख्ख्या मनशा कुळाक एक कुटाम करता आनी सर्गींच्या जेवणाचो भरवसो दिता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ए मुजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. नमान राणी, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी भरवशा, तुका आमी उलो मारतांव, आमी परदेशी येवेची बाळकां, ह्या दुखाच्या कोंडांत आसतांव, अस्कार उस्कार सोडून आमी तुका रुदान करतांव. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती, आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी आंकवारी मरिये. भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळत आमची कर. सौम्या काकुळत आमची कर. क्रिस्ता काकुळत आमची कर.
क्रिस्ता काकुळत आमची कर. सोम्या काकुळत आमची कर. सोम्या काकुळत आमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा. काकुळत आमची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका. काकुळत आमची कर. देवा पवित्रात्म्या. काकुळत आमची कर. संतिसेम त्रिंदादी एकास देवा. काकुळत आमची कर. भाग्यवंती मोरये. आम्हापासून विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये. आम्हापासून विनंती कर. भाग्यवंती अंकुवारींचे अंकुवारी. आम्हापासून विनंती कर. क्रिस्ताचे माये. आम्हापासून विनंती कर. पवित्र सभेचे माये. आम्हापासून विनंती कर. देव कृपेचे माये. आम्हापासून विनंती कर. बोव नितळी माये. आम्हापासून विनंती कर. कतनातले माये. आम्हापासून विनंती कर. अपूट माये. आम्हापासून विनंती कर. मोगा पात्र माये. आम्हापासून विनंती कर. विचित्र माये. आम्हापासून विनंती कर. सुबोधनी माये. आम्हापासून विनंती कर. रसनाराचे माये. आम्हापासून विनंती कर. सोडवंदाराचे माये. आम्हापासून विनंती कर. बोशनी अंकुवारी. आम्हापासून विनंती कर. मानापात्र अंकुवारी. आम्हापासून विनंती कर. परगटोंग फावसले अंकुवारी. आम्हापासून विनंती कर. पदवेदार अंकुवारी. आम्हापासून विनंती कर. दयाळी अंकुवारी. आम्हापासून विनंती कर. विश्वासी अंकुवारी. आम्हापासून विनंती कर. नीतीच्या आरशा. आम्हापासून विनंती कर. सनवायच्या सिंहासना. आम्हापासून विनंती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा. आम्हापासून विनंती कर. आत्मिक फलंगना. आम्हापासून विनंती कर. मान फावसल्या फलंगना. आम्हापासून विनंती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगना. आम्हापासून विनंती कर. गुप्त गुलोबा. आम्हापासून विनंती कर. दाविदाच्या बुरजा. आम्हापासून विनंती कर. दाडियाच्या बुरजा. आम्हापासून विनंती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा. आम्हापासून विनंती कर. सोल्ल्याच्या आर्का. आम्हापासून विनंती कर. सर्गींच्या दरवट्या. आम्हापासून विनंती कर. पंत्यापराच्या नेकेत्रा. आम्हापासून विनंती कर. पिडेस्तांचे भलायके. आम्हापासून विनंती कर. पातक्यांच्या आश्रया. आम्हापासून विनंती कर. दुखेस्तांचे बुसावणे. आम्हापासून विनंती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा. आम्हापासून विनंती कर. बोडव्यांचे रान्ये. आम्हापासून विनंती कर. पात्रियार्कांचे रान्ये. आम्हापासून विनंती कर. प्रवादींचे रान्ये. आम्हापासून विनंती कर. आपोस्तलांचे रान्ये. आम्हापासून विनंती कर. मार्तिरांचे रान्ये. आम्हापासून विनंती कर. अंकुवारींचे रान्ये. आम्हापासून विनंती कर. सोमेस्त संता भक्तांचे रान्ये. आम्हापासून विनंती कर. सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभावले रान्ये. आम्हापासून विनंती कर. सर्गीं घेतिल्ले रान्ये. आम्हापासून विनंती कर. भोव पवित्र रोजारीचे रान्ये. आम्हापासून विनंती कर. कुटुंबाचे रान्ये. आम्हापासून विनंती कर. समाधानाचे रान्ये. आम्हापासून विनंती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले. बोगस आमकां येसुम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले. दयेन आयक आमकां येसुम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले. काकुळत आमची कर. तुझे ससायेकाल ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येताव. आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपर्वो करिनाका. पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार. आनंद भरीत आनी सदैवी अंकुवारी. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हापासून विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावसावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं सासणाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला. भाग्यवंत अंकुवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतून बसयिल्ले आमी जोडेशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता अध्याय 11 वाक्य 14 ते 20. एक पोटी जेजू एक मोणो देंवसार सोडयतलो.
देंवसार भायर वेतास मोनो आसलो तो उलयलो. तो वळू लोक विजमीस जालो. पूण तांचे मदले थोडे म्हणटाले, देंवसाराच्या मुखी बेल्जेबुलाचे शतेन तो देंवसार सोडयता. हेर थोडे ताची परीक्षा पळोवचे खातीर ताणें सर्गीन तावन एक कुणाकर्न दाखयचे म्हणटाले. पूण जेजू तांची चिंतना जाणा जावन तांकां सांगी लागलो, अंतरजुजान वांटे फांटे जाल्ले खंयचेय राज्य विभाड जायनासतना रावना. तशेंच घरा भितरच वांटे फांटे जाल्ले घरांनीय देसवाड जायनासतना उरना. तेच परी सैतानाचे पक्षाचे एकामेका उपराटती जाल्यार ताचें राज उरचें कशें. हांव बेल्जेबुलाचे शतेन देंवसार धांवडयता जाल्यार तुमचे शीस कोणाचे पदवेन धांवडयतात. अशें ताणेंच तुमकां अपराधी म्हूण काडलेलें बरी जालें. पूण देवाचे पदवेन हांव देंवसार सोडयतां जाल्यार दुबावाविने देवाचें राज तुमचे थंय येवन जालां. एक बळवंत मनीस आपली हातेरां घेवन आपलें घरदार राखत जाल्यार ताचें सगळें आस्त बदीक भद्रतेन आसता. पूण ताच्याकी बळवंत दुसरो एकलो ताचे वयर लढायेक वचून ताका सलवयत जाल्यार ताका धैर्य दिवपी सर्व हातेरां तो ओडून व्हरतलो आनी मेळ्ळेली लूट वांटे करतलो. कोण म्हजे सांगाता ना तो म्हजे विरोध सुसय. जो कोण म्हजे सांगाता पुंजायना तो निजायकी शिंपडायता. देवाचें उतार हें. आमच्या बापाच्या मागण्यांत आमी मागतांव, सर्व वायटांतल्यान आमकां निवारूंक. झोरोआस्ट्रियन वा फार्सी धर्मा प्रकार ह्या संवसारांत 2 शक्ती आसात, बरें आनी वायट. ह्या 2 शक्ती मदें सदांच झूज चलता. ही सकत आमच्या जिवनांतय आसा. आत्मो बरी सकत जाल्यार कूड वायटाक वडची सकत. हें झूज सांत आगोस्तिनान ताच्या बरपांनी उल्लेख केल्ले आसा. पवित्रान स्विकार केल्ल्या हर एकल्याक पवित्र आत्म्याची सकत आसा. आमी सोम्या खातीर जियेतांव. पवित्र खुर्सा वरवीं जेजून पथकाचेर, मरणाचेर, नियमाचेर, वायटाचेर आनी संवसाराचेर जैत व्हेला. सोमी जेजूच्या नांवाक वायट सकत पयस सरता. ह्या करेजमाच्या काळार देवाच्या उतरा खाल जियोवच्या हर एक क्रिस्तांवांक वायटांतल्यान कांयच बाधक ना. बरे उतार, बरी चिंतना, बऱ्यो करण्यो बऱ्या जिविताक येवकार करून दितात. वायट चिंतना, वायट उतरां, वायट करण्यो वायट जिविताक वाटकन दितात. उतरां विशीं, चिंतना विशीं जागृत असल्यार, त्या कुशीक गमन दिल्यार, नडत्या विशीं नदर दवरल्यार, काळा विशीं सत्राई दवरल्यार आमच्या जिवितांत आमी वायट सांडटले हांव. आनी बरेपणाच्या जिवितांत आमी देवा संगी तशेंच पेल्या लागीं समाधानान जियेतले हांव. करेजमाच्या दिसांनी आमी जियोवची वाट ही. कुटुंबाच्या मागण्या वेळा बाळोक जेजूक मागणें. बाळोक जेजू, जिव्या देवाच्या पुता आनी अंकुर मायेच्या पुता, तुज्या पाप कथनांतल्या मनशापणा वरवीं आमी तुजे सारकी बिरमोतीन, दयाळ्यान, ल्हानविकायेन, मोवाळ्यान आनी सोंसणिकायेन भरलेलीं देवाची भुरगीं जावन जियोवंक आमकां तुजी बळादी कृपा दी म्हूण आमी मागतांव. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळोक जेजू, तूं सुतें बापाचें उतार. तूं मनीस जालोय आनी तुज्या उतराचे सक्तेन सगळी सृश्टी तूं सांबाळताय. सर पदवेदारा जेजू, आमची पातकां बक्षी, आमची पिडा शिडा निवार, आमची विघ्नां आणवारां पयस कर. देंवसाराच्या कुतंत्रांतावन आमकां राख. तुज्या मोगाच्या उबेन आमकां सांबाळून सर्गींच्या सुखाक आमकां व्हरून पावय म्हूण आमी मागतांव. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळोक जेजू, तुज्या महिमेवंत नांवा शिवाय आमकां बाचावी दिवंक शकचें हेर नांव ना. मोगाळा जेजू, तुजें नांव आमच्या काळजाचो संतोश जावं. तुज्या नांवाक सर्गी, संवसारी आनी पाताळी हर एक दिंबी बागो आनी हर एक जीब तुका होगळाप दिव म्हूण आमी मागतांव. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें.
बाळोक जेसू तुझ्या आजापांच्या रुपण्या हुजेर कलतेपणीसर पडोन आमी मागतांव. तुझे काकुळतीचे दोळे आमचेर परतून तुजी मोवाळ्याची दिश्ट आमचेर तूं घाल. आमचो अस्कत आनी उनो बोवाड तातूंत सडय आनी घटकार. तुका खंयची संगत आसा देनी देखून तुजे कुशे प्रमाणे आमी ह्या नोवेना वेळी मागचे उपकार तूं आमकां दी म्हूण आमी मागतांव. जेजू बळ्या आनी खलत्या काळजाच्या कर काळीस म्हजें तुज्या काळजा सारकें. येसुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें म्हळाय मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटले, बोडया आनी तुमकां उक्ते जातले. तुजो मोग आमकां दी. अशें सगळ्या काळजान कर्णान आनी उतरान आमी तुजो मोग सदांच तुका महिमा दिशे कर. येसुम्या तुज्या नांवाचे बे आनी मोग आमकां सदांच दी, कित्याक तुज्या मोगाचे बुन्यादीर आसलेल्यांक तूं सदांच सांबाळटाय. तुका जावं पदवी, महिमा आनी आनंद ससनाच्या ससनाक. तुजे भाग्यवंत कुशे प्रमाणे म्हजे थंय तूं कर, कित्याक तुजे दैवीक जाणवायेन आनी मोगान तुवें म्हाका केल्ले सर म्हज्या बऱ्याकच पडटा म्हूण हांव जाणा. सर पदवेदारा आनी दयाळा जेजू बालका, तुजो हात आमचेतान काडी नाका, पूण सदांच आमकां राख आनी सांबाळ. वर्त्या मोगान तुजें पालन केल्ल्या तुजे भाग्यवंत माये मरिये मारिफात आनी तुजी मोगाळ सेवा केल्ल्या सांजुजे बापा मारिफात हांव हो उपकार तुजे लागीं मागता. तांच्या मोगा खातीर म्हजें मागणें आयक. आमेन. पापसैबाच्या इराद्या खातीर आतां आमी संगता मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. मोगाळा सोम्या, ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान वांटेली जावच्या सर्वांचेर तुजी विस्नार आशिर्वादां घाल म्हूण आमी मागतांव. ह्या तेर्सा वेळी तुजे पांयांतळी दवरची सर्व त्या सवां मोरयेच्या मजतीन तूं स्विकार कर. ह्या मागण्यांत वांटेली जाल्ल्यांक बरी भलायकी, धैर्य, बरवसो आनी घटाय लाभय. तांची सर्व समस्या परिहार कर. तांच्या जिवितांत सवकासाय लाभय म्हूण मागतांव. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. नमान तुका सर्गारान ये, आमा परदेशांची माये, आसांव पयनार मागतां उपकार, कंती दुखी विघ्ना निवार,
क्रिस्ता माये दर्या सुक्रा पाव तूं पोयनाऱ्यांक पाव म्हाका पाव तूं पोयनाऱ्यांक पाव म्हाका नितळ निर्मळ सदां सांकवार पातकी रसनांक तुजो आदार केल्यान देखून तुज्या पुतान आमकां साल्वार रगत विक्रावन हांव क्वार निर्मळ दर्या सुक्रा पाव तूं सरपातक्यांक पाव म्हाका पाव तूं सरपातक्यांक पाव म्हाका मोगाळ पुता सोवे अंक्वार मोरी आशिर्वाद दीव आमकां भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. दिव्यवाणी